मागता जेजू कडेन वलाकांत साहेबी कडेन दांबा कडेन आला कडेन जेन्ना आयज अमेरिकान आनी इराणान जे वॉर कमेस केलां तें वॉर बंद जावपाक तेन्ना मुगेल्यो भयण्यो गांवच्यो भयण्यो इंडिये भयण्यो खंयचेच भाव भयण आहाय तेमकां कांय जायना वचत कित्याक आमकां वॉरान मरपाक नाका जेन्ना मनशाचें जिवीत देवान आमकां रचल्याय आनी देवान आमकां व्हरपाक जाय पूण आमकां देंवतरा हातीन आमकां मरपाक नाका पासून हांव मागोतां हें वॉर जाता तें बंद जाल्या पुरो आनी आमच्यो गांवच्यो भाव भयण्यो ज्यो सगल्यो आहा इंडियेच्यो ताका बरे भाशेन घार पावयल्या पुरो म्हूण जेजू कडेन वलाकांत साहेब कडेन आला कडेन दामबाब कडेन मागया आनी बरे भाशेन गोंयकार भाव आनी इंडियेच्या भावांक सगळ्यांक बरे भाशेन पावोवपाक घरा